दादलो जाय तो तशेंच चिड्डून मारतलो तुका काढून उडयले तांकां काढून धारगंडा घातले 20 जाणां आसलेली पयलीं ते काडिता गांवच्या लोकांनी धारगंडा हाडटा आनी साहेब ताका पयर कितें मॅटर ताका विचार सारखे पयर रेप केसी त्या मास्तरा काढून उडयले तेणी पोलीस कार्ड सुद्धा पयर केले तेमी इतली दीस तेमी काय नासलेले पयर आमी पयर हाडेल पयर तेन्ना केले तेमी पयर काय ना आनी चंबर आसा उदक पाट आसा व्हडले व्हडले भुरग्यांक घेवन कामां वयता ते बुडली जाल्यार कोण जबाबदार 350 धारगंडांना तेन्ना रूम आहा नळ आहा लायट आहा सगळी तांकां फॅसिलिटी दिवन तांकां आमचे बरोबर पगार आनी आमकां 350 फायदो कितें गोंयकारांचो अशें म्हळ्यार गोंयकारांक फायदो कितें तुमी सांगा सर तुमचे कडेन कितें करपाचें तांकां सगळी फॅसिलिटी दिवन तांकां 350 पगार आमचे बरोबर म्हणून काय विचार आमी अशीच मिटींग घेतलेली सगळ्यांक आपयलेले ते आमकां अशें अशें करता म्हणून पूण ते कशेंच आयकना ते काल आमकां परत गमेनी दिता तुमी गोंयकारां आपल्या गरज ना आपल्याच्यान जाता तें आपल्याच्यान करून जाता म्हणटा तें तुमकां आमची गरज ना म्हणटा आपल्या झारखंडकार जाय न्हू आमी गोंयचो लोक नाका म्हणटा म्हणल्यार गोंयचो लोक आमी खंय वयतलो आनी भायले लोकांक काम दितलो इतली वर्सां आमी हे कंपनी काम केलां तें तेन्ना जावंकूच नासलें दिसता आवय बापायला जल्मा येवंकूच नासलेलें दिसता इतली 14 रुपया हे कंपनी हांवें काम केलां ते आमकां प्रत्येक फाटी 5 मिनटां बेगीन येयले ते आमकां 1 वर काम करून घेता उदक पिलें दिसल्यार ते आमगे अर्दवर पेमेंट कट करून पयशे खाता पयर 1.5 वरां तेणे आमगे पेमेंट कट केलो ते पयशे खाले तेणे मनायाली 90 कट केले तेणे कामेऱ्याली 70 केले तेणे 1.5 वरांचे पयर एक हांगा अशीच मिटींग दवरली ते मिटींगे तेका तेणे सांगलें कितें आपूण ते ऑफिसान भितर सरले ते भारत सरांना आपयल्या कशें येयना जालें 1-2 वरां ते हांगा मागीर हांगा रावले तेंची पेमेंट कट केलो तेणे आनी दुसरे पट्टी आतां हे भयण मागेले हांगा कामाक लागले आतां 14 रुपया पगारा ते कामां आसले आनी हे काल आतां सांग तेका तुमची गरज ना तुम्ही पळोवपाचें तुमी आपल्या कामां नाका म्हणून ते पुलीस स्टेशनार येवन साहेबा कडेन उलय म्हणून सांगता आतां आमी सगळीं थंय वचपाचें आतां थरयलां वचपाचें त्रास करता म्हणून आतां आमी मिटींग घेतली न्हू ती गोंयकार त्रास ते आमकां हांगा नाकात आमगे हे कोटाल्या ते मॅनेजर पण तेगे आमकां नाका तेचे बरोबर न्हू कित्याक ते सगळे पळय ते जल्मोच चलना आवय पोटान जे दिले ना तेन्ना आमगेली थंय कामां आसली हे येवन आतां काल पर्यंत हांगा दादागिरी दाखयता ते सगळ्या ते चोयता म्हणटा पळय पयर एकदां आमच्या हेच पडे अशें करून 4 दिसां पयलीं जाल्लें रिपोर्टर हाडून व्हिडिओ काडलेलो ते आतां म्हणटा कितें कामेरा सगळ्यांक काडून उडयता म्हणटा तांकां गांवच्या लोकांक गरज ना म्हणटा तें पयर सांगले वयल्यान मातशें आमकां मॅडमी मेळपा दी म्हणून ते सांगना कांय ना तेजे खातीर आमी परत काडले ना ते काम करता हेंका जाली 40-50 वर्सां हांगच्यान गोंयच्याच लोक हांगचे गांवचेच आसले सगळे झारखंडी लोक म्हणटा आतां 1-2 वर्सां पयलीं येयले तेजे पयलीं सगळे गांवचे लोक हांगा काम करी आतां काल तांकां सांगता सगळे कॅमेरा काडून उडयता म्हणून तेंची गरज ना म्हणून सांगता चोयता झारखंडी एक आसतले विशय लोक हे गांवचे आसते आतां 7 जाण कितले आहा ते आतां तांकां म्हणटा आतां ते तुमकां तुमची गरज ना तुमकां आमी काडून उडयता म्हणून गांवचे पयलीं विशय लोक मागीर जाल्ले तांकां थोडे मेळून ते काडीत आहा आतां 7 जाण कामेरी आनी 2 जाण मनाय आहा तुम्ही पळयला आसतना की आख्ख्या गोंया सेम इश्यू आसा मायग्रंट इन्फ्लेशन हा पळय तें डे बाय डे इतले वाडत चल्ला की गोंयकार खंय तरी काबार जावपा पावला आनी तशीच गोश्ट आमकां सांग्यार हांगा कोटाली गांवां एक फॅक्टरीन दिसती पडपा येता ही पळय फाटल्यान भायले पळयता ती कितले वर्सां जालीं कामां काम करता आनी आयज खंय तरी मायग्रंट येयला आनी तांकां आयज तेंगे नोकरी सोडून वचपा इतली तेंची परिस्थिती येयली आयज जेन्ना हो मायग्रंट येता तांकां बरी बरी फॅसिलिटी दिता तांकां रावपा एकोमोडेशन तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी तांकां हेल्थ केअर फॅसिलिटी तांकां सगळे भशेन फॅसिलिटी दिता बट आमगे गोंयकार आहा ती फॅसिलिटी कांय ना तांकां पेमेंट जो आसा पळय तो सेम आसा आयज इतली म्हारगाय जाल्ली आसा की 350 रुपया खंय ती कामां आसा 350 रुपया काय 350 रुपया कितें जाता आयज इतले मायग्रंट इन्फ्लेट जाला आयज तांकां लिटरली ते सांगता की गोंयकारांक गरज ना अरे गोंयकारांक गरज ना हेणी पळय ती भाट पळय ती उत्पन्न केल्या न्ही ल्हान आसा वाडोवन वयर काडल्या आयज तांकां तुमी धांवडान घालता खंय तरी तुमकां आयज मायग्रंट दिसची पडटा कित्याक तो मायग्रंट कसो आसा मायग्रंट कांय उलयना तोंड बंद करून रावता तांकां 100 रुपया पासून कट केलें कांयच ना ते ओगीच रावता बट गोंयकार हो उलयता तांकां लागून हो गोंयकार तांकां नाका हांगा हेज व्हेरी क्लियर आसा की गोंयकार तांकां नाका 80% जॉब प्रायव्हेट सेक्टरा 80% गोंयकार आसपा जायो हो मूळ गोंयकार आसपा जायो 80% पण आयज हांगा पळयलां 7 जाण खंय गोंयकार आसा आनी 20 जाण पळय झारखंड हाडून भरल्या ही परिस्थिती सगळे फॅक्टरीन चलता हांगा पेप्सी फॅक्टरी आहा हांगा
एकले कितली पर्सेंट गांवचे लोकांक काम दिला, कितली पर्सेंट लोकांक गांवचे काम दिला. भायले सगळे लोक तुम्ही थंय सेम सिच्युएशन आहा. झारखंडानी कोण युपी बिहार हाडून भरली आसा. इतली क्रायम रेट चडली आसा. हेच कारण फक्त हेच. सो आमगे डिमांड एको आसा राधा थिंबल्याकडे जी ओनर आसा हे कंपनीची, हे लोकां मध्ये तू फेस टू फेस उलोवपा येवचे म्हणून लोकांक एक मागणी आसा. प्लीज एज अ मिडिया माध्यमांतल्यान तुका अप्रोच करता की लोकांना इश्यू तू सॉर्ट आउट कर आणि तुगे मॅनेजराचे करेक्टिव्ह एक्शन घे मॅनेजराचे.